गोंयांत मिना खणी बंद आशिल्ल्यान मीन खणीचे काम करपी कामगारांचे हाल जाल्यात. तांकां काम ना. मीन खणीवेल्यान तांकां कामावेल्यान काडल्यात. देखून मायनिंग पीपल्स फ्रंट बॅनरा सकयल एकठांय येवन मीन खणी बेगिनाच चालू करचे म्हूण बायलांनी एकठांय येवन महिला मोर्चा काडलो. हो मोर्चा मंगळारा सांखळेन जालो. ताका भलायकी मंत्री तशेंच थळावो आमदार विश्वजीत राणेन आनी सभापती प्रमोद सावंतान हजेरी लायली. मिना खणी बंद केल्ल्यान आमचीं भुरगीं बेकार आसात. मिना खणी बेगिनाच चालू करचे अशें मोर्चांत वांटेकार जाल्ली बायलांचें म्हणणें आसा. व्हेरी गुड. मिना खणी चालू जावपाकच जाय अशें म्हाजें मत आसा आनी सरकारान त्यो बेगिनाच चालू करचे अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे उलयलो. एक आम्ही सगळ्यांनी एकत्र रावपाची गरज आसा, पूण एक विश्वास की काम करता सरकार करतले. आमचो उद्देश इतलोच आसा, हांव तुमकां जाहीर सांगता, उद्देश इतलो आमकां मायनी हे बेगीन चालू जाल्ल्यो जाय. कशें चालू करता करा, पूण मायनी चालू जावंक जाय आनी मायनी चालू जातल्यो हे म्हाका खात्री आसा की ह्या वर्सा भितर. कित्याक हांवें जर तुमकां सांगलें, आयज सुप्रीम कोर्टान जे आदेश दिला सगळे कंपनीक EC घेवंक जाय. परत EC घेवंक जाय म्हणजे वर्सभर लागता. आनी EC घेवंक जाय जाल्यार सगळ्यांचे साथ लागता गांवांत. EC घेवंक जाय जाल्यार कोण तरी एकटो दोग जाण बोडके वयर काडली आनी विरोध केलो, ती EC उरली तशीच. आनी म्हणूनच सगळ्या दृश्टीन आमी सगळ्या लोकांनी आयज गरज आसा संघटीत रावपाक. आनी हांव तुमच्या वांगडा आसा. मीन खणी न्यायालयान दिल्ल्या आदेशाचेर बंद आसात. ताका सरकार तोडगो काडटलेच अशें सभापती प्रमोद सावंतान सांगलें. हे सगळे तुमकां खबर आसा, त्याची तुमी ते समजून घेवचे आणि गोंय सरकाराकूय त्याच बरोबर तुमी सगळ्यांनी मदत करची. आमी फक्त म्हणजे प्रत्येक फावटी सरकाराक आडोवन जावचें ना, सरकाराक सहकार्य करप हाची अत्यंत गरज आसा. तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्याची हांव अपेक्षा करता आणि म्हाजी दोन सोंपयता. देव बरें करूं.